आयज पळय फिशरीज डिपार्टमेंट पळय आहा ती कंप्लिटली कोलॅप्स जाला आनी बायस जाला. आयज आमची फाटल्यान वेलसांव पळयल्यार बिचीचेर पळयल्यार हार्डली 500 मिटरान एक व्हडलो ट्रॉलर आसा फिशींग करता. आतां कायद्या भितर ट्रॉलराक 5 किलोमिटराची बंदी आसा, तांकां 5 किलोमिटर भायर फिशींग करपाक जाय. सपोज आमची जुवारी हाडीन आमचे मिनी पर्सनींग गेले जाल्यार थिंगा फिशरीज डिपार्टमेंट येवन धरता आनी हिंगाकूय आसा फिशरीज डिपार्टमेंट. आयज LED लायट बुल ट्रॉलिंग फूल स्विंग जाल्यार थोडेक येवन LED लायट फिशींग करता. सो आमी डायरेक्टर जे शर्मिला मोंतेरो जी आसा ती कितें करता, तुका आमी एक लास्ट वॉर्निंग दिता, हे जे पळय इलिगल पळय एक्टिविटीज पळय आहा ते बंद जायना. गोंयचे फिशरमॅन भायर येतले आनी हे LED लायट आनी बुल ट्रॉलिंग बंद जायना जाल्यार तो आमी गोंयचे फिशरमॅन कितें आहा तें तुमकां दाखयतले. डोंट यू थिंक दॅट हे फिशींग ट्रॉलर व्हडले ट्रॉलर हे इतले लागीं फिशींग करता, दे आर डिप्रायवींग द ट्रेडिशनल फिशरमॅन ऑफ द लायवलीहूड. नो सारकी आयज पळय हे पळय बोट्यो पळय तोडेक येवन आयज मालपेचे बोट आहा तेय तोडेक येता, आमची गोंयची बोट आहा तेय तोडेक आहा. म्हणजे बारीक फिशरमॅनान नुस्तें मारपाचें खंय आनी हावपाचें कितें. सो हें सारकें इनजस्ट जालेलें आसा. बारीक फिशरमॅनाक आयज नुस्तें ना, पेट्रोल वाडलेलें आसा, ट्रिपीचो कॉस्ट आतां 5,000 आनी इनकम 2,000 येना. सो हें जे पळय इलिगल पळय जाता सरकारान आनी स्पेशली फिशरीज मिनिस्टरान लक्ष घेवन हें बंद करचें म्हणून हांव मागता सरकाराक.